चर्चिल मरे जल्मलो 1949 May 16 किती वर्स जालें म्हाका 76. 17 वर्स जालीं. हांव एक आस्ती गोरब्यांचो भुरगो दिसता न्हू रस्त्याचेर न्हिदलेलो पोलिटिशन जाला तेचो न्हू. हांव एक आस्ती गोरब्यांचो मनीस. हांव पोलिटिशन न्हू पूण जे टायमाचेर जेन्ना म्हाका डिफिकल्टी जाली हांव तारवार गेलो आनी तारवार म्हाका उतरीच एक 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 गोंयां एक झूज जालें मराठी आनी कोंकणीक. तेन्ना हांव तारवार देंवन हांव मुगेले कोंकणीक लागून झगडून आनी लोकांक उतर दिलें. 2 लाख लोक बसून हांवें पणजे वयलो. त्या टायमाचेर 2 लाख लोक व्हरप म्हणल्यार आज कोणाक व्हरपाक जावपाना. आनी आमी ती कोंकणी करून दिली. हांवें आंदोलन खूब केलें म्हज्या लायफांत. म्हजेर जे पळय बोगलाणां घातलीं सांगपा म्हणल्यार एक टायमाचेर आमगेल्या बिशॉप जो आशिल्लो गोंयांत तेणें सांगलें कार्नावाल ह्या वर्साक बंद करया म्हणून. म्हणजे वर्सांनी कार्नावाल बंद करया. तेन्ना हांव जायत कडेन गेलो बाबा तशें आनी कार्नावाल आमी बंद केलो. सगळे कडेन बंद केलो. आनीक मारगांव उशेलांत म्हणजे मारगांव राजेंद्र प्रसादाक कार्नावाल चालू आहा. आमी थिंग गेले आनी हांवें बंद म्हणलो कार्नावाल. म्हजेर मेजानीस म्हणटा तो पात्रांवान केस घातली हांवें फ्लॅगार टच केलो म्हणून. तेगेलो चेडो आतां चिराग म्हणटा इलेक्शनाक बसयता मारगांव. तेजेर सदां ऑपोजिशन आसता न्हू. चिरागाचेर ऑपोजिशन गो जावं कित्याक चिराग म्हणटा काय आनी मारगांव इलेक्शन हाडपा जायना. हाडलें जाल्यार मारगांव नांव चेंज करतलो. कित्याक त्या टायमार ते बापायन पळय चेंज केलां की चर्चिल आयल्या हांव फ्लॅगा बरें गेलो म्हणून. हें फ्लॅग म्हणटा तें अडकता. हें फ्लॅग म्हणटा तेका अडकता. हें फ्लॅग म्हणटा तें कितें जाणां. हें फ्लॅग म्हणटा तें आमगेली लायफ. आमगेल्या लायफाक हे फ्लॅगाचेर कोणाच्यान टच करपा जायना. हें आमगेलें शास्त्राचें फ्लॅग. पूण त्या टायमाचेर हो पळय आहा मेजानीस म्हणटा ताणें म्हजेर केस घातली. आनी त्या टायमाचेर दोतोर रेडकार आज आहा दोतोर रेडकाराची बायलां सुविना तेमी सांगलें की चर्चिल आयल्या हांव फ्लॅगा बरें गेलो ना. आनी ताका लागून मागीर कोर्टांतल्यान हांव भायर सरलो. पूण हाका संवसारा खबर गायली हांव फ्लॅगा बरें गेलो. सो तेच भाशेन ही एक केस लुईस बजार म्हणून सोंपलोलो पारेकारान म्हाका इनवॉल्व केलो. लुईस बजाराक कोण कितें केलां तो भोगतलो आनी भोगील आसता ताणें आनी पूण लुईस बजार पळय म्हणटा ते केसीक हांव नाच कित्याक ना. हांव 6 म्हयन्यांनी काँग्रेसी भितर सरतालो. तेज्या पयलीं केस ती 6 म्हयने हुणें. लुईस बजार केस 6 म्हयने हुणें म्हज्या हांव. पूण जेन्ना पारेकाराक कित्याक पॉलिटिक्सान तुका खूंय इग्नोर करपा जाता खूंय भितर करपा जाता पावर आहा तेणें भितर उडोवपा जाता. सो तेन्ना म्हजेर बिश्ती हांव लुईस बजारा हितूं हें आहा म्हूण म्हजेर केस घातली. हांवें सदां म्हजें जिवीत देवा दिलां. हांव तशें करून सापदवलां आनी देवाचें नांव आज घेता. पूण मुगेली ती केस आज भायर पडली म्हूण हांव हॅपी ना. हांव हॅपी आहा हांवें तें काम केलें ना म्हूण. केस भायर पडली म्हूण हॅपी ना. केस भायर पडल्यार म्हाका हॅपीनेस कांय ना. पूण हांव हॅपी आहा हांवें तें काम केलें ना. हांव त्या लुईस बजारा बरें केन्ना गेलो ना. लुईस बजारा बरें वचोन पुश केलें तेका तेणें दवरलें ना. सो लुईस बजाराक केस भायर पडली म्हूण हांव हॅपी ना. कित्याक हांवें तें काम केलें ना. यू अंडरस्टँड.
सो हांव लुईस बाजाराक केस भायर पडलो हांव हॅपी ना आनी लुईस बाजाराक काम हांवें केलें ना लुईस बाजाराक हांव केन्ना हितून पडना. हांव एक ऑनेस्ट भुरगो. हांव एक बिस्ते बारीक गोरब्यांत मनीस न्हू. हांव एक बरें आस्तीक गोरब्यांत भुरगो. म्हाका त्रास खूब जाले म्हज्या लायफांत. म्हगे तर तूं हिस्ट्री काडीत हांव पण तारोडे आहा. हांव 1969 तारोड जालां. 80 पासून म्हजी एक पुलिसींग केस आसा चोय 1949 टू 80 पासून म्हजी केस आसा दाखय म्हाका. जेन्ना पॉलिटिशनां भितर सरलो 89 ते 90 खूब केश्यो. आनी हांव जाणा पॉलिटिक्सा भितर सरलो तुवें जेल वयच पडा, तुवें जेलरास पडा, तुका सगलें आहा. आनी त्या तरेन तूं जर चिंतील जाल्यार तुवें पॉलिटिक्सान रावंक जायना. सो आय एम व्हेरी हॅपीएस्ट मॅन टुडे. पूण टुडे आय एम नॉट हॅपी बिकॉज ऑफ तुमगे केस भायर पड म्हणून. कित्याक ते केसीन कितें ना म्हाका. तुमचेर बोगलांट कांयच घातला तेणी. म्हजेर हें बोगलाण घालून जेन्ना हांवें सोंपलेले पारेकाराचें एक स्टेटमेंट काडलो, ताणें कितें एक स्टेटमेंट दिलो की आरे चर्चिल आले म्हजें नांव गेलें ना. ताणें कितें सांगलें तेन्ना हांव आमगेलो दिगंबर कामत जो आहा तो तेन्ना चीफ मिनिस्टर आनी हांव PWD मिनिस्टर. तेन्ना ताणें एक स्टेटमेंट दिलो लुईस बाजाराक एक स्कॅम केला आनी चर्चिल आले आनी दिगंबर आनी आमकां दोगांय पळय म्हाका हांव ओपन गेलो. एडवोकेट राजारान म्हाका सांगलें तूं भितर वचनाका तुका ते भितर उडयलें. हांव कितें वचनाका हांव गेलो भितर. हांव ताका मेळपाक गेलो म्हाका भितर उडयलो. हांवें 3 म्हयने प्रेझां भोगिल्लें हांवें 3 म्हयने. पूण 3 म्हयन्याक रातीको केन्ना न्हिदलो ना. कित्याक न्हिदलो ना राती कडेन प्रेझां वचप म्हळ्यार राती न्हिदप न्हू. टाक्क मारल्यार तूं गेलो. एक पाट मेलो तुका मनशाक कितें खबर आहा. पूण हांव जाणा हांव इनोसंट आहा म्हूण हांव रायलो. आनी म्हाका म्हगेली धूव जेन्ना एडवोकेट वालाक आहा त्या नंतर फुडें आनी 3 म्हयने आसपाव. ताणें म्हाका त्या टायमाचेर आदवोगाद आहा म्हूण ताणें खूब हें केलें आनी म्हाका तरच भायर काडलो. पूण हांव दुखी जालो ना म्हाका भितर उडयलो म्हणून. आयज म्हाका व्हडलें हॅपिनस ना. हांव हॅपी ना. कित्याक हांव म्हगे लायफ आसा तो हॅपी आहा. पूण ही केस भायर पडून हॅपी ना हांव. कित्याक म्हजी केस नासली. केस घात जाल्यार आनी केस मागीर भायर पडटा कितें हॅपी रावपा जाय. तर हांवें केलां तेन्ना हॅपी रावपा जाय. आय एम नॉट हॅपी. तूं म्हणून सोदता कोणें केलें ताका धरपा जालो म्हणून. हांव म्हणून सोदतालो जे पळय लुईस बाजाराक कोणें कितें केलां ताका धरून ताका भितर उडोवपा जाय आसलो. ताका भितर उडयलो ना म्हाका भितर उडयलो. हांवें बघितलो पुरो कोणें केलें तें देव जाणा आनी लुईस बाजार जाणा.